स्थानिक जे लोक डॉक्टर जे म्हणटा न्हू व्हिडिओग्राफी करपाची ना म्हणून हे पार्किंगेची एरियेची आमी तुमकां दाखयल्या की भायरसून इतली परिस्थिती वायट आसा तर भितरसून कितें आसतलें हे गोंयच्या लोकांनी ठरोवपाक जाय। हांगाली व्हिडिओग्राफी करपाक भायले हे पार्किंग एरियेची आमकां समस्या जाता। आमी गाडी हाडून पार्क केल्ली आसा, गाडयेनसून देवाना फुडें पांय खंय घालपाचो मोठो प्रश्न पडटा। हांगा चिखलूच चिखल जाल्लो आसा तेन्ना भितरले तुमी केल्यात ते प्रमोद सावंतान तुमकां भितरले सांगलां, पूण गोश्ट जी खरी जी गोश्ट आनी गोंयकारां समोर दवरपाक जाय। आतां व्हिडिओग्राफी जर बंद जर केली, फाल्यां सकाळी भितर जर कितें इन्सिडंट घडलो जाल्यार हेका जबाबदार कोण आसतलो? म्हणजे तुमकां जाय तशें तुमी वागपाचें, तुमकां जाय तशें करपाचें। हे प्रमोद सावंतान मातसो विचार करपाक जाय। तुका लायली जी उखळ्ळी लायली ताळ्याक अशी जावंक फावना। ह्या लोकांक कितें सुख सुविधा जाय न्ही, ते प्रमोद सावंताक पगार कोण लोक टॅक्स पेरूच दिता, प्रमोद सावंत बळसांतले पयशे म्हणिना। ताका लागून ही गरज आसा। जाय थंय तूं 1000 कोटी, थंय 500 कोटी, हांगा थंय 200 कोटी, थंय 300 कोटी नाका, थंय मोडू नाका पयशे। गरज आहा एकाच मोड, ह्या पुतळ्याक पयशे मोड, त्या पुतळ्याक पयशे मोड। हांगा गरज कोणाक आसा? गोंयकारांक गरज आसा, थंय जाय। हांगा असलो हांगा पळोवंक जाल्यार चिखल इतलो जाल्यार हांगा सांजची गाडी जर उबी केली जाल्यार सांजची तिणसाण जळारी कितले आसतले ते प्रमोद सावंतान विचार करपाक जाय। डॉक्टर म्हणून तूं कसलो जडीबुटी आहे डॉक्टर? जर एक आमचो हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर किंवा प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया किंवा सेंट्रल मिनिस्टर हांगा येवपाचो जर आसा आनी हांकां गव्हर्मेंटाक जर कळ्ळें जाल्यार हांगा ताबडतोब हांगा न्हू हांगा डांबर घालतले, बरी एरिया करून दितले। तेन्ना हेंचे व्हडले VIP जे कोण येतात तांकां दाखोवपाक, कित्याक लागून सगळो न्यूज चल्लो न्हू आज तक, जे वयली नॅशनल चॅनलां जी आहात न्हू ती कवर करतात। आनी हांगाले जे लोकल जे लोक आसा तांकां हे एक्चुली ही अडचण जाता। हे सरकारान BJPच्या सरकारान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांगा दिवसा येवन गेल्लो, तुमकां खबर आसा की ताका सुद्दां हांगा भान ना की बाबा आपले एरियेन हे अशें चलता म्हणून। पण प्रत्येक गोमंतकीयेक आनी प्रत्येक गोंयचो जाणटे भुरग्यांक हांव विनंती करता की मातशें हांकां सांगपाचें म्हणून गव्हर्मेंटाक, आनी हें बेगींतल्या बेगीन करून घेवपाचें। आयज गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोलीम हांगा गाडी पार्क करपाक येयल्ले। अशें खूब वर्सां जालीं पार्किंग एरिया जे आसा, आमी जे हांगा जे पेशंट जे आसात तेंचे कोण सोयरे येतात, दायरे येतात आनी गाडी पार्क करपाक आमी हांगा येता तेन्ना हांगा रेस्ट्रिक्शन आहा की अमके एरियेक अमके डॉक्टरांनी पार्किंग करपाक जाय। जे कोण येतात हांगा गाडी दुसरे पार्किंग लोकल लोक जे येतात आनी खंयसून जे लोक येतात तेंच्यो गाडी पार्किंग करपाक हांगा आमकां पार्किंग एरिया दिलेली आसा। आनी हांगा पळयत जाल्यार एक इतकी पार्किंग एरिया हेजी व्हडली आसा, तर गव्हर्मेंटान हेजी पार्किंग हेजी एरिया जी आसा ते हांगा ग्रावंडाची एरिया जी गाडी जे दवरतात, गाडी पार्क केल्या उपरांत गाडयेन दवरपाक पावसान पांय दवरपाक हांगा जागो ना, इतली हांगा घाण जाल्लेली आसा। तेन्ना हे गोवा मेडिकल कॉलेज जे बिल्डींग सेक्शनाचे अंडर जे येतात आनी हे पार्किंग हे आमकां गोंयकारांक लागून तुमी कित्याक लागून बरें करून दिना? हांगा भायर पळोवंक जाल्यार VIP पार्किंग, हांगा जर व्हडले मिनिस्टर येयले, चीफ मिनिस्टर जर येयलो गाडी ताका फाटोफाट ताका बरें हेजेर दवरतात। चीफ मिनिस्टर बरे गाडी चीफ मिनिस्टराक जेन्ना गाडी जेन्ना घेवन येता तेन्ना ताका बरे एरियेन गाडी पार्क करपाक दितात। आनी सर्वसाधारण जे लोकल लोक जे येतात तांकां ही पार्किंगेची वेवस्था अशी आसा। ताका लागून आतां म्हणटले ते पावस पडटा, आतां पावसान तुमकां आमकां करून दिवंक शकना। आतां हे जवळ जवळ 5 ते 10 वर्सां जालीं हे अशेंच चालू आसा।
कोण लक्ष घालिना तेन्ना हांगा जे कोण कोण येतात न्हू थोडे अंधभक्तू आसतले अंधभक्त कोण BJPचे आसतले तांकां हांगा कांय दिसना हे अशें जालेलें आसा म्हणून तेंचे कडेन आमी मागिना तांकां त्रास जाले न्ही तर ते सांगचे ना कित्याक सरकार जे करतात न्हू तेंचे बरें करता अशें तरी दिसता एक गोष्ट जाली जेन्ना तुमी सगळें उचलून धरले बरें आतां हे आमकां पार्किंगेची आमी अत्यंत गरज आसा हांगा जी एरिया हांच्यांनी सुदरपाची आनी बरें पार्किंग दिवपाचें म्हणून हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करतां